गुड मॉर्निंग गाइज, वेलकम बैक टू अ न्यू व्लॉग. सो आज आई घरा वयता खंय रेडी जालां वचपाक, म्हणजे केस बीन उगोवन रेडी जाला वयता खंय. आनी गाडी मागीर नासचेना, सो ती बसीन वयता म्हणटाली. सो हांवें तिका म्हटलें आमची गाडी येयली की फ्रेंड्साक म्हटलें ताका मातशें नदीमाक सांग आईक पावय आनी यो म्हणून. आतां येतलो थंय वयतालो टाटा खंय सगळ्या थंय चलो. सो आई वयता. आतां म्हाका मातशें त्या भितर पोवंक जाय कितें येतलें न्ही. हां काय ना येतलें तें सगळें पळयता. बाय न्हिदला आसा ते बाय न्हिदला आसतना सगळें ते करून घेता. म्हणजे आयज काम मातशें म्हाका खूब कित्याक सांगता. फ्रेंड्सान कितें केलां ना, हांगासर फ्रेंड्साचें एडिटींग करपाचें टेबल पेपर सगळें रिटर्न शिफ्ट केला बेडरुमान थंय कितें कितें आसलें पळय तें सगळें काडून भायर उडयलां. आतां तें सगळें एडजस्टमेंट करपाक जाय. सो नंदा येवन फकत सामान पसून बीन गेला सद्या. हांवें म्हणलें ताका तो भितर रुमान काय करनाका सद्या, सगळें आनीक काम कर. हा हें पळय सद्या अशें जालां सद्या पळय अशें सद्या सिच्युएशन आहा. बायची ही कबड भितर उरतले, ते ट्रॉली भितर हे सगळें काडून हाडून उडयलां. सो नंदा येयल्ल्यान पसून साईन बायचें हे पळय घर बीन सगळें वयर शिफ्ट केलां सोफाचें. सगळें भितरलें सगळें काडूंक जाय. सगळें तशें थोडे पोटल्यो बीन उरला त्यो ते सगळें सायडीक काडून सगळें डिफरंट मातशें चेंजीस करपाक जाय. सो तो भितर ट्रान्सफर केला. सद्या तुमकां दाखयतलें म्हणल्यार फॅनाचो गुरुगुरू आवाज येतलो आनी बाय न्हिदला. सो चलो हांव वयता ते किचनाक. आईक मातशें हेअर ड्रायर जाय आसलें, मातशें सकाळ फुडें हाडून आईचे मातशें केस परत मातशें हें केलां, मातशें परत सारकें लास्ट जावनासलें. आतां जालें आईचें तें म्हणून कितें हाफ एन अवरान केलां सोमतें. आनी सोमतें म्हाजें पळय सोमतें हेवूय ऑर्डर केलें बायक लागून उदक बीन आनी फिनल बीन आनी कितें आहा तें सगळें तशेंच हांव दूद बीन पळय भितर सो तें सगळें दवरपाक जाय. दूद ना थंयच उरतलें विसरतना. सो आतां म्हाका बायचे खातीर ही सगळीं आयदनां घासून तेन्ना सुनंदा हांगा टेबलार दवरता. ती सगळीं काडटा फर्स्ट, टेबल खाली करता आनी भितर दवरलेलें बायचें. आरे तो हितून हांव बदाम घालपाकूच विसरलें भिजत. 1-2 बदामूय हांव ग्रायंड करता तेच्या वांगडा. सो ग्रायंड करून घेता बाय उठच्या पयलीं. की आई आयज ना आनी कितें म्हणटा की फ्रांसीस म्हणलो आपूण ऑफिसान वयतलो, टेन्शन काय ना, ते येवन रांदतलें. ताका सगळें सांगलें कितें की करतलें. बायक मातशें पळोवचें पडटा, पूण मागीर बाय म्हाका कितें करपाक दिवचें ना. सो तेजे बाय उठच्या पयलीं हांव बायचें नाचणें बीन वाचून घेता. नाचणें म्हणजे हांव ताका 2-4 दिसांनी एकदां घालता. आतां सद्दां घातलें तें बेजारता. फायनली बाय आतां मम्मा म्हणटा. सो तुमकांय आयकयता राव पळया म्हणटालो पळय. मोंडे खंय रे कुचूत खंय रे म्हण मरे म्हण मरे म्हणा बा म्हणा बा उलो कर मरे. अरे देवा बाहुबली मरे हो बाहुबली मरे बाबा बाहुबली पोचन येयला ना रे डबा. सो फायनली बाय आतां म्हणपाक लागल्या मम्मा म्हणडे म्हण पया म्हणडे म्हण मरे. कोण हांव कोण बाबा हांव कोण हांव कोण हांव कोण रे म्हणणे मम्मा म्हणणे आनी एकदां म्हण पया. जालें आतां 2 दीस जाले बाय स्टार्ट करता मम्मा म्हणपाक. आतां म्हाका सोदपाक जाय जाल्यार मम्मा म्हणटा. म्हण मरे म्हण पयलें म्हण तशें करना लोक तूं म्हणटली. फायनली बाबा म्हाजी मम्मा म्हणटा म्हणडे म्हण मरे. हांव वयता टाटा टाटा हांव वयता तूं मम्मा म्हणना हांव वयता टाटा. कोण रे कोण हांव वयता टाटा. खंय रे यो. सो आयज तुमकां तें मेळयतलें आसा जेवण करता ताका, पूण आयज करपा जाय बाय न्हू म्हणजे रडपाक लागलें. न्हिदयलें बाय न्हिदलें. सो हांवूय सोमतें न्हांवन येता की बाय उठलें न्हू मागीर म्हाका न्हांवपाक गावचें ना. आयज आई बीन करना ते मम्मी अदेच्यान पळयतालें ताका खेळलें बिलें जेमेलें म्हणून न्हिदलें तें सदांच्या टायमार. सो आयज हांवें कितें वेज केला हांवें न्हू सॉरी ताका दाखयलें कशें स्टार्टींग म्हणजे हांव ताका म्हणजे
दाखयता कशें कितें करपाचें कितें घालपाचें मागीर ते पळोवया कशें कितें करतले. सो आयज हांवें तेका न्हू सांगला हे मशरूमचे तोंडाक करूंक लायले का मशरूम शाकोती. कितें रे असो कित्याक पळयता रे तूं कसो पावलो किचनान? अरे काफ्रियल मशीन दिसता म्हाका. कित्याक काफ्रियान ते. सो कोथमीर चड घातली दिसता मातशी बटर आनी हे घालूंक लायले का. सो पळोवया कशें जालां टेस्ट वायज. हे जाल्यार मशरूम शाकोती केला. ओके तुका आवडना? फ्रेंड्साक आवडना खंय? आवडटा मरे आवडटा बरें तशें सगळें बरें करता जेवण. आज हांवें ताका सांगलेलें मिक्स भाजी कर म्हणून. सो तेन्ना अशी मिक्स भाजी केला. उदक आहा कितें असो गरम करतना मातशें हें जातलें न्हू आनी कांय ना. सो मम्मीक चपाती जाय पडटा. सो चपाती कशें तें मातशें भाजीना दिसता फुलयतात दिसता फ्रांसीस जाणा भाजीना अशें नॉर्मल अशें मातशें फुलयलें की बंद करता आनी मातशें फ्राय करूंक जाय आनी सॅलड आनी आमचें शीत. सो जालें बाय न्हिदला तशें हांव न्हांवन येता. बाय तें एकटेच आहा भितर. हां सो फ्रांसीस शिफ्ट केला न्हू. सो फ्रांसीस थंय आहा म्हटल्यार बायकूय थंय पळोवन येता पर्यंत हांव फटाफट न्हांवन येता आनी मागीर फुडें पळोवया. आनी हांगासर बायची आमच्या पेज रेडी जाता. ह्या दिसांनी मातशें वेटा खातीर हांव ताका दनपारचें सद्दां पेजूच बरयता. इतले खावनी म्हणजे गोटे 2 पोटान उरता म्हणून. आनी मदीं मदीं मागीर ताका एवरी टायम मातशें मदीं मदीं कितें दुसरें दीत रावता कित्याक तें कांयच खायना. आनी तेणें 1 मायलस्टोन आयज न्हू म्हणजे आयज तुमकां दाखयला मातशें खबर ना शूट जाला काय 1 मायलस्टोन तेणें आनी कंप्लीट केला. मम्मा एक्चुली मम्मा खूब लेट म्हटला तेणें आनी आजून तें चलपाकूय स्टार्ट जावना. पळया कशें कितें अशें सगळें म्हणटा मम्मा म्हणनासलें आदी बिदी आई बी सगळे पयलींसूनच म्हणटाले. फक्त मम्मा तेणें लेट स्टार्ट केला. डाडा बीन सगळे म्हणटाले. फर्स्ट तेणें आई म्हटलेलें मागीर डाडा आनी बाकीचे सगळे आदी बिदी आदी भैया म्हणटात आदीच म्हणटा. सो सगळे तशें बारीक बारीक सगळे कितें काका बिका सगळे म्हणटा. मम्मी आतां मातशी हेका वयता वॉक करूंक वताचे पांय मातशें हे जावपाक गरम थंडी कशी हे जाता म्हणटात वेश्टी. सो भायर न्हिदलेल्यार हांव बेगीन न्हांवन आयलें आनी हे न्हू सोल्युशन अजून आमचें जावपच ना. हांगासर उदक पास जातालें तें क्रॅक पडलेलो. सो मातशें हांवें ताका वायट सिमेंटाचें मातशें आहा तरी पूण मातशें केलें उरलां. सावथ फुलां काडपाक गेल्लें भायर न्हिदलेलें सामकें न्हावनलें देवा मातशें फुलां घालता लेट जालो तरी पूण फुलां हांगासर जाता तितू व्हरता 1-2 आनी घालता. ही पळय ही मातशी बरी आसता. हांव केन्ना रोजां बीन हाडून दवरता ती फ्रिजान उरता थोडे दीस पिशवेन घालून दवरल्या जेन्ना काबार जाता तेन्ना मागीर हीच घालता ऑप्शना. नंतर च्या पूण ती मागीर भावता. कोण न्हिदलेली आई न्हिदलेली ती चावीत येना ती भिवन ती कोण दार उक्ट करचें म्हणून भिवन त्या दाराकडेन वचून रावली. आई सांगतना आपली स्टोरी सकाळची गेल्ली न्हू. सो हळदीक मगे हळद जालें फाल्यां लग्न न्हू. सो त्या हळदूय साडे नासान घेतलेली येल्लो. सो हळद आसली. सो थंय वचोन येयली ती जस्ट आतां येयला. हांवूय म्हणटा कोण येयला काय म्हणून म्हाका खबर नासली ती येतली म्हणून. आयज फाल्यां बीन येतली म्हणटाली. हांवें बायक बीन न्हिदयलें आनी हांव जस्ट पळोवपाक गेलें आदी येयला म्हणून. आदीची बॅग बीन आहा पयलीं सायकलीन रावंड मारता ट्युशनाकसून वचोन येयलो तो. स्कुलान वयतकीर ट्युशनाक वचोन सोमतो हांगा येता सायकल आहा म्हणून. पयलीं चलोन येतालो आतां सायकलीन येता सायकल रावंड मारता. आनी पयलीं आई येयला म्हाका खबर ना. हांव म्हणटा मम्मी बीन येयला म्हणून रावंड मारता न्हू ते पासय मारताली. सो येयली भायर न्हिदलां. हांव चिंत्तालें कितें तो करतलें म्हणून. हांव दिवाळीच्या दिसांनी अशें करतलें म्हणून करूंकूच पावना. सो आतां भायर न्हिदलां पळया उठ्ठलें एक्चुली रोखडें तें जेम पडना का ते जेवलें बिवलें टॉयलेट बी आतां भूक लागतलें भुकेक उठ्ठलें रोखडें दूध करून बेश्टें दिल्लें पळया आतां कशें कितें न्हिदूनच दिलां आतां पळया कशें करता. सो फ्रांसीस बीन कितें केलें लेट न्हिदला. सो विडियो मातसो लेट ह्या दिसांनी आमचे विडियोज मातशे वयर सकयल जाता केन्ना ना की आतां एडिटिंगाक टायम जाता मागीर अपलोडिंगाक जायत ना एक्सपोर्ट जायना मागीर अपलोडिंग बीन जायत ना करून करून हांव बायच्या फुडें आसलें. मागीर फ्रांसान बीन हांगाच लॅपटॉप उडोवन न्हिदला सगळें हांगाच बॅग बीन उडयला. सो बाय बीन उठलें भितर खेळटा शंकरूय येयलो आई बीन आहा न्हू. सो ती पळयता. हांव आयिल्लें म्हटल्यार दिवाळी कांयच करनासलें कितें करतलें. तो मैदा बिदा हाडून दवरलेलो आनी मैदा कितें कांय यूज जायना चडशें. हांव तशें नान हें बीन तशें कांयच करना पराठा बीन. सो केन्ना चुकोन करता तेन्ना म्हाका न्हू शंकरपाळीची रोस येयली शंकरपाळी करून खातले आनी ते म्हणून अशें जाड आसता पळय त्यो मोठ्यो खुसखुशीत तशें करतलो म्हणून. सो इल्लोसो मैदा घेतला हांवें. खूब जाणांना दूद यूज करना हेका शंकरपाळी करतना. सो हांव यूज करता आनी दुदान न्हू नॉर्मल दूद घेतला आनी तातूंत साखर घातून विरगळोवन घेतलें हितून आनी घी घालतलें मातशी मिरची म्हणभर मीठ घालतलें मळून घेता आनी दवरता आनी मागीर जाडसर करता डबल हें करून
आम्ही चपातींक करता पळय पण ट्राय असे चौकट करून लाटून भाजून घेतले. सो पळयता सुद्दां हे मळून घेता सद्या पीठ. करून केन्ना गावता पळोवया. मळून तर चड टायम उरतले अशें दिसता म्हाका पण पळोवया. सो आनी एक सांगपाचें म्हणजे कितें न्हू एक न्हू आतां तुमकां तुमी सांगलां तुमकां हांवें की बाय आतां मम्मा म्हणपाक स्टार्ट जाला. मम्मा म्हणजे एवरी टायम म्हाका पयलें की मम्मा मम्मा करना केन्नाय चुकोन आतां 2 दीस जाले तर चुकोन एक 2-3 फावटी अशें मम्मा म्हणटा अशें म्हणजे एक दिसाक 1-2 ना म्हटल्यार अशें त्या म्हणून अशें मातशें पयल्यांनी हांव थंयसून गेलें आनी म्हाका म्हाज्या कडेन येवपाक जाय करपाक जाय मम्मा मम्मा अशें करता. सो हें कितें आसता मम्मा म्हणपाचें तें एक वेगळेंच फिलींग आसता. कशें सांगा तुमकां कितें म्हणजे तें एक वेगळेंच फिलींग अशें म्हणजे आतां तें पयलींच्यान म्हणजे आतां सगळ्यांक उलो करतालें आनी आमी ताका शिकयता आनी सगळीं ताका ईच एंड एवरी वन ताका शिकयतालें मम्मा म्हण मम्मा पण मम्मा कशें म्हणनासलें. सो फायनली आतां तें मम्मा म्हणपाक स्टार्ट केलें आनी तें आयकपाक मातशें एक उमेद कशी दिसता. मम्मा म्हणटा पळय तेन्ना अशें आनीक अशें म्हणोंक अशें मम्मा ओरे बाबा म्हणटा ताका म्हणजे अशें आयकपाक मातशें वेगळें दिसता तें मम्मा म्हणटा म्हणून. आतां ताका परत विचारता कितें रे कितें बाबा पण परत मागीर म्हणना आतां तशें आसता तेजें. सो चलो हें करून घेता आनी आतां मम्मा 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 पयलींच जालें पण आतां म्हाका म्हणटा तें चलो. दोळे बंद कर दाखय दोळे बंद कर मम्मा दोळे ना रे दाखयता दोळे बंद करून दाखय दोळे बंद करून दाखय ऐक रे दोळे बंद करून दाखय दोळे बंद करून दाखय मम्मा. अरे अरे पय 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 मम्माक पय मम्मा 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 म्हण आम्ही कसं करता दोळे बंद कसं करता दाखय रे चल्या पॅन बंद केला रे टीव्ही बंद जाला असं सो चलो आतां आमी वयता मातशी आईगेर वयता म्हणजे आई बीन आहा सगळ्यांना वयता वचोन येता रोखडी बायच्या मामागेर रोखडें वचोन आहा कितें काम आहा सगळें रोमतें वचोन येतलें मागीर जेवतलें आमी एका जेम्यात आसता. चला बेगीन वचोया. हांगा पाल आहा भायर यो पाल दाखयता पाल आईक दोळे बंद करून दाखय पाल रे आई थंय पाल आसा दाखय रे पाल पाल आसा दाखय रे पाल हा पाल अशें पाल मग कितें आहा रे बा कोण आसा कोण आसा पाल म्हण. टायम जालो न्हू आतां कितले ते 11:15 कितें जाय ते येयली सगळीं न्हिदल्या बायक बीन न्हिदयलें हांवें म्हणजे न्हिदता न्हिदवत आसलें सो न्हिदयलें आनी हांव चिंतलें कितें ना आयज हें करपाक गावचें नासलें शंकरपाळी म्हणजे हांगाच उरता आसलें. थंय पळय सारकें मोव जालो एक पीस हांवें हांगा घेतला फूल अशें हें केलां पळय लाटून अशें फोल्ड करा आनी आतां एका मोठें लाटतलें. असं गरम करपाक दवरला. 11:30 जावन गेली 11:15 जायली तिका 12 जाली खबर ना. सो बायक बी न्हिदयलें लेट न्हिदला बाय आनी सगळीं न्हिदले एक्चुली. सो हांव म्हटलें हे हांगाच उरतलें चिंतलेलें फाल्यां जाल्यार परत फ्रिजान बीन दवरलें पीठ घट जातलें बेश्टें भायर दवरलें जाल्यार पिठा घातलें इल्लेशें केलां न्हू तें इल्लें बेगीन बीन लाटतलें करतलें आनी वयतलें म्हणून. लेट नायट शंकरपाळी अशें की म्हाका याद येयली की दिवाळेक केन्ना पयलीं हांव तशें करतालें रातचें अशें कितें म्हणजे टायम गावना पळय तेन्ना कामाक बीन वयतालें तेन्ना कामाकसून येयलें जेवणाचें सगळें केलें फ्रेंड्स बीन येयलो तेन्ना हांव आनी फ्रेंड्सां आसतालें पळय तेन्नाची याद येयली म्हाका. म्हणजे हांव कितें करतालें चिवडा बिवडा कितें करून रातचें करतालें न्हिदतालें म्हणजे सगळें हें करून लेट मागीर. सो तशें येयलें याद जाता म्हाका अशें की फाल्यां कितें आहा भशेन म्हणजे आतां 1-2 दिसान कितें फंक्शन अशें फेस्टिवल आहा भशेन हें पिठा जातलें म्हणून आतां करता पीठ ना हें आतां आनी आतां पीठ सारकें सॉफ्ट जालां बरें जालां. सो चलो हें करता दाखयता जाल्यार ब्लॉग हांगा सेंड करता चलो तर. आनी हें पळय हें आयकना मिकू तशें करता आनी केन्ना न्हिदोंक वचना म्हणजे हांव न्हिदोंक वचना तो पर्यंत ताका झेम येयना. आतां हांगा रावन म्हाका माव माव करता तें. हें पळय इतलें थोडें दवरलां थोडें हांगासर फ्राय जाता आनी हें पळय थोडेंशें हांगा केलां हांवें सारकें अशें बरें सॉफ्ट जालें पळय कितलें रेर येयला पळय का सारकें बरें जालां सारकें क्रिस्पी ना अशें बरें म्हाका अश्योच आवडटा अश्यो आनी चड गोड करूना आनी मातशें गोड जावंक जाय पूण ओके आहा खावपाक बरें लागतलें. आतां करता आनी डब्यान भरून दवरता आतां.